गोंयांत आतां चोर डबल पट्टींनी वाडल्या। वचत थंय चोरयेच्यो घडणुको उक्ताडार येत आसा। खास करून मडगांव साश्टी वाठारांत तर चोरांनी बरीच धुमाकूळ घातल्या। मिंगफोल दांडेवाडो वाठारांत चोरांनी एक बंद घर फोडिल्ल्याची घडणूक घडली। चोरांनी घरांतल्या तांब्याच्या वस्तूंचेर हात साफ केलो, तशेंच आरमाली फोडल्यो। ह्या वाठारांत पुलीस गस्त वाडोवपाची भोव गरज थळाव्यांनी उक्तायल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मिंगफोल दांडेवाडी हांगा आसात आनी आमच्या फाटल्यान तुमी पळयतात की हें जें घर आसा हें बंद नासलें। हेंची फॅमिली जी आसा ही सगळी भायर आसा आनी हें बंद घर राती 1 ते 2 मदीं चोरांनी फोडलें आनी हे हितूंक जवळ जवळ 4 आरमाल फोडल्यात आनी सद्याक हितूंतल्यान किती आलमारींतल्यान व्हेला हें आजुनूय कळना। फक्त एक कळ्ळे कडेन आसा तें म्हणल्यार जी ब्रासाचे आयटम या भाणां जे टॉप तांब्याचे आसात हे वेल्यात, हे सद्याक कळ्ळे कडेन आसात। पूण बाकी कितें व्हेलां हें आजुनूय कळना, कित्याक हांगा आतां फिंगर प्रिंट्स आनी स्क्वॉड डॉग येवपाचे आसा आनी ह्या दिसान पळयल्यात की डेली चोरी ह्यो जायत आसात आनी चड म्हणल्यार ही बंद घर जीं आसात ही टार्गेट केल्ली वता आनी ह्या बंद घराचेर खंय तरी आतां खूब स्ट्रिक्ट रावचें पडटलें पुलिसेनूय बी आनी आयडेंटिफाय करचें पडटलें की कितलीं घर बंद आसा ती। हांगा सद्याक जे सिनियर सिटीजन बी ह्या घरां रावतात या वेगळे रावतात, एकू कडेन रावतात सिनियर सिटीजन, त्यांनी दखल घेवची पडटली आनी खंय तरी पुलिसेक ना जाल्यार आपल्या शेजाराक एक सांगून दवरचें पडटलें की मातशें लक्ष दवरा म्हणून, ना जाल्यार अशें करून ही घर जीं आसात ही अशी टार्गेट करीत रावतले। पूण हे जे घर फोडटा हितून भितर ल्हान भुरग्यांचो वावर जाला आनी हितूंक तेंचो हात आसा हें कळटा, कित्याक ह्या घरांक जे आमच्या फाटल्यान जाला तितूंक वयल्यान नळी काडून एक सायडीच्यान भुरग्यां भितर देंवयला आनी मागीर ती फाटली खिळी काडल्यान तितूंतल्यान तेणी एंट्री केले कडेन आसा। म्हणून मागता की हांगा पेट्रोलिंग हें वाडपाक जाय आनी कुंकळे पुलिसां कडेन पेट्रोलिंग गाडी एक आसले कारणान हांगा खुबशे त्रास जाता की ह्यूज एरिया आसा, 3 आमदार लागतात। ह्या 3 आमदारांनी खंय तरी एक इनिशिएट घेवन ह्या पुलीस स्टेशनाचो दर्जो वाडोवची म्हणून मागता। म्हाका दिसता ही जाल्या राती कित्याक शेजारान एक लायट पळयली हेजी कोणाची गाडयेची ती एशी गेल्यार तेका येता, एशी गेल्यार तेका येवपाना। सो म्हाका दिसता बिटवीन 1:30 to 2 o'clock हे टायमा मदीं जाल्यात सगळी। कितें जालां आतां कितें व्हेलां बी दिसता म्हाका ही भाणां वयल्यां फाटल्यान आहा ती वयर आनी यार बारीक किती वसयल्या ते आमकां कांय खबर ना। म्हण आलमार सगळी फोडल्या, सगळ्यो फोडल्या, आलमार फोडल्या, त्रास फोडल्या, सगळी फोडला आनी यार म्हणटा आमकां खबर ना किती वॅल्युएबल व्हडले जाल्या कितें। कित्याक हात लावपाक मेळना तुमकां? सद्या इन्वेस्टिगेशन जाले बगर हात लावपाक मेळना। ओके, हेचे पयलीं आनी चोरी जाल्ली हांगा? हिंगा आय थिंक दांडेवाड जाल्ली लास्ट वीक। पूण हांगा पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवपाक जाय दिसना तुका? वाडोवपाक जाय आनी ते सांगता ते येयल्ले म्हूण राती पेट्रोलिंगा म्हणजे त्यांचे फाटल्यान मागीर हें जालें आसता। सो आनी मोर म्हाका दिसता पुलीस आनी हें करपा जाय एरियांनी जी घर बंद आहा थिंगा मातशें करपा। एक 2 जाण आसता दिसता ह्या कामाक? ना, एक तीग जावपा आसतलो, एक भुरगो आसतलो कित्याक ते नळे गत केले नळ्यांतल्यान 300 भितरलेले ते आनी बाकी सगळे मोडून फोडून सगळे काबार केला, कांयच चिंतलो ना। शेजऱ्यान सांगला ते प्रमाणे काल अरावंड 1 o'clock रातचे एक गाडी येयली आनी तेजी लायट न्हू तेजे जनेलाचेर पड म्हणून तेका खबर आसली। सो तेणें कितें सांगलें तो गोडीन गाडी येता म्हणून तेका तो निंदूंक गेलो। बट हें जाता भोव करून कित्याक खंयची दारां बंद आहा आनी घर बंद आहाय ती, कित्याक ते जाणाय ते सुमार कोण येता आनी खंयची घर बंद आहाय तें कितें भाणां वस्तू कितें ब्रास तेसो मग कितें मेळटलें मग ते जाणाय। सो मनी इज वॅल्युएबल फॉर देम, इवन 3,000 4,000 ते सगळें तोडफोड करून वयतले। सो एक जागृताय आमी दवरूंक जाय, कोणाचें घरां तरी बंद आहाय न्हू ती मातशें तुमी सांबाळून वॅल्युएबल्स चड दवरूं वचनाकाय आनी शेजऱ्यांकूय मातशें चतूर रावपाक जाय कितें घडटा तें कोण एशें करून भोंवता तें। सो जाय त्याच बरोबर पुलीस पेट्रोलिंग वाडपाक जाय अशें दिसना तुका? पुलीस हय पेट्रोलिंग वाडपाक जाय, बट तेंकडे हांगा कुंकोली इन्फ्रास्ट्रक्चर ना। हय तेंका कडेन एकूच वेहिकल आहा आनी ते रातचे कितले मोहीम भोंवतले। ओके, बट इम्पॉर्टंट एट दीस मोमेंट CCTV कॅमेरा तेय इम्पॉर्टंट एकदम गरजेचे। सो आमी मागता गव्हर्मेंटा लागीं अशें मेजर जंक्शनां आमकां एक कॅमेरा देखून दिल्यार बरें जाता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख।